लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप आवेसवर 8। सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, आरोनाक आनी ताच्या पुतांक म्हज्या तंबूच्या दारार घेवन ये, आनी याजनिकाची वस्त्रां, माखणेचें तेल, फारीकपणाचे बेटेक एक पाडो, 2 मेंढरे आनी खमीर नासलोल्या उंड्यांचो पाटलो हाड। मागीर सगळे पोरचेक हांगा एकठांय कर। सर्वेस्परान सांगलोलें तशें मोइजेसान केलें, आनी सगळीं पोरसां एकठावल्या उपरांत मोइजेसान तिका म्हळें, आतां हांव कितें करता तें सर्वेस्परान फर्मायलां। मोइजेसान आरोनाक आनी ताच्या पुतांक मुखार व्हरून तांची शुद्धी केली। ताणें आरोनाक कोबाय घालून पट्टो बांदलो। मागीर ताचेर एफोड घालून हाचो पट्टो घट केलो। उपरांत ओड्ड्याची पाटी लायली आनी हातूंत उरीम आनी थुमीम घाली। सर्वेस्परान सांगलोलें ते पोरी ताणें मुडाचो टोप ताचे तकलेक घालो आनी हाका भेटोवणेचो भांगाराचो तकटो बांदलो। मागीर मोइजेसान माखणेचें तेल घेवन सर्वेस्पराच्या तंबूक आनी थंय आसलें तितल्यांकूय लायलें। आनी हे पोरी सगळें सर्वेस्पराक भेटयलें। आनी इल्लें तेल घेवन ताणें तें 7 पावटी वेदीचेर तशेंच सामोन आसलें तांचेर शिंवरायलें। आनी सगळें सर्वेस्पराक भेटयलें। आरोनाचे तकलेर तेल वतोवन ताका संस्कारला। त्या उपरांत सर्वेस्परान सांगलोलें ते पोरी ताणें आरोनाच्या पुतांक मुखार हाडले। तांकां कोबाय घाली आनी बेंडाक पट्टे बांदले आनी माथ्याक तोपयो घाल्यो। मागीर मोइजेसान पाडो हाडलो आनी आरोनान आनी ताच्या पुतांनी पातकाच्या फारीकपणाक ताचे तकलेर आपले हात दवरले। मोइजेसान तो पाडो मारलो आनी ताचें इल्लें रोगत आपल्या बोटार घेवन तें वेदीच्या शिंगाक लायलें, आनी उरलोलें रोगत ताणें वेदीचे पांयांशी घालें। हे पोरी वेदी भेटयली आनी नितळ केली। मोइजेसान पोटांतली सगळी चोरब, काळजा फिगडाचो बरो तो कुडको, चोरबे सयत 2 मुठपारयो काडलो आनी हें सगळें वेदीचेर उलपायलें। पाड्याचें उरलोलें मांस, जळयो आनी चामडी सगळें सर्वेस्परान सांगलोलें ते पोरी मैदाना भायर व्हरून उलपायलें। उपरांत मोइजेसान बेटेक मेंढरो हाडलो आनी आरोनान आनी ताच्या पुतांनी ताचे तकलेर आपले हात दवरले। मोइजेसान तो मारलो आनी वेदीच्या चारूय बाजूंनी ताचें रोगत उडयलें। सर्वेस्परान फर्मायलोलें ते पोरी तो मेंढरो कातरून ताचे कुडके केले। पोटांतले आनी फाटले पांय उदकान धुले आनी मेंढऱ्याची तकली, चोरब आनी उरलोलें सगळें वेदीर उलपायलें। ही उलपायलोली एक जेवणाची भेट आनी तिचो परमळ सर्वेस्पराक मानलो। सर्वेस्परान मोइजेसाक आज्ञा दिल्ल्या प्रमाणें हें केलें। मागीर मोइजेसान दुसरो मेंढरो हाडलो आनी ही संस्कारणेची भेट
आरोनान आनी ताच्या पुतांनी ताचे तकलेर आपले हात दवरले. मोइजेसान तो मारलो आनी ताचे इल्ले रगत घेवन ते आरोनाच्या उजव्या कानपट्ट्याक, उजव्या हाताच्या आंकोड्याक आनी उजव्या पांयाच्या आंकोड्याक ते लायले. मागीर ताणे आरोनाच्या पुतांक मुखार हाडले आनी ताच्या उजव्या कानपट्ट्याक, उजव्या हाताच्या आंकोड्याक आनी उजव्या पांयाच्या आंकोड्याक इल्ले रगत लायले. आनी उरलोले रगत ताणे वेदीच्या चारूय वाटांनी शिंवरायले. ताणे चोरब काडली, मोठी शेपडी, पोटांतली सगळी चोरब, काळजा फिगडाचो बरो तो कुडको, चोरबे सयत मुटपारयो आनी फाटलो उजवो पाय. मागीर ताणे फाटलेंतलो एक खमीर नासलोलो उंडो घेतलो आनी तो सर्वेस्पराक भेटयलो. एक तेलान केल्लो आनी एक बिस्कूट उंडो आनी हे सगळे चोरब पाय मांसाचेर घाले. हे सगळे खाण ताणे आरोनाच्या आनी हाच्या पुतांच्या हातांनी घाले आनी तांणी ते सर्वेस्पराक एक खेरीत देणे कशें भेटयले. उपरांत मोइजेसान तें तांच्या हातांतले घेवन वेदीर ओम बेटेच्या माथ्यार घालून तें उलपायले. ही संस्कारणेची खाण भेट आनी तिचो परमळ सर्वेस्पराक मानलो. मोइजेसान जनावराची चाटी घेतली आनी एक खेरीत देणे कशें ती सर्वेस्पराक भेटयली. आनी हो संस्कारणेच्या मेंढऱ्याचो मोइजेसाचो वांटो. आनी सर्वेस्परान फर्मायलोले तशें सगळें मोइजेसान केलें. मोइजेसान इल्ले माखणेचें तेल आनी वेदीर आसले तें रगत घेवन आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या वस्त्रांचेर शिंवरायलें. हे जिनशी तांकां आनी तांची वस्त्रां सर्वेस्पराक भेटयली. मोइजेसान आरोनाक आनी ताच्या पुतांक म्हणलें, सर्वेस्पराच्या तंबूच्या दाराशी तें मांस व्हरात आनी शिजोवन सर्वेस्पराच्या फर्मोणा प्रमाणें संस्कारणेच्या उंड्या बराबर खायात. आनी कितेंय उरता तें सगळें उलपायात. आनी तुमी जमातीच्या तंबूच्या दारा सरशिल्ले 7 दीस संस्कारणेची रीत पुरी जाय पर्यान भायर सरचे नात. आयज आमी केलां तें सगळें सर्वेस्पराच्या फर्मोणाक पाळो दिवन तुमचें पातक पयस जावचे खातीर केलां. तर दीस आनी रात जमातीच्या तंबूच्या दाराशी तुमी रावूंक जाय. आनी हे सर्वेस्पराचे फर्मोणान, ना तर तुमी मरतल्यात, असो म्हाका सर्वेस्पराचो हुकूम. आरोनान आनी ताच्या पुतांनी मोइजेसान फर्मायलोले तितलेंय केलें.